नमस्कार. आयच्या मणकामती कार्यावळीक तुमकां सोमेस्ताक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज हांव ह्या बारिंच्या देसांत आसा. बारिंच्या देसांत जायते कलाकार आसात. जायते पद्दतीन ताणें कोंकणीच्या मोगा पासत तियात्र पालकाचेर हाडल्यात. आपले स्वताचे अशे तियात्र ताणें केल्यात. आनीक दुसरे जे तियात्रिस्ट गोंयांत हांगा येतात तांकांय ताणें जाय तो सहकार आनी आपलो आदार दिला. ह्या खिणांत ह्या वेळार म्हजे बरोबर आसा गॅब्रियल क्रास्टो. फाटलीं कितलींशीं वर्सां हो बारिंच्या गांवांत बारिंच्या देसांत आसा आनी कोंकणीची सेवा करता. गॅब्रियल बाब आयच्या कार्यावळींत माय मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. खरेंच तुमकां मेळून खूब बरें दिसलें. जेन्ना आमी ह्या देसांत पावलो दवरलें तेन्ना तुमची भेट जाली. तुमी आमकां बरे तरेन येवकार दिलो. आनीक ही प्रुडंट मिडियाची मणकामती कार्यावळ मुखार वता आसतनाच तुमच्या लक्षांत थोडो भोव तियात्रांचो वावर कशे पद्दतीन हांगासर तियात्र जातात आनी कशे पद्दतीन तुमी हे तियात्र मुखार वतात हाचेर थोडे भोव जाण जावंक सोदतालो. याद जाता तशें सांगता. खूब वर्सां जालीं तियात्रान हांगासर म्हजो तेंको, म्हजो बाग, म्हजो वांटो आनीक चड करून तियात्रांक तेंको दिवप म्हणल्यार हे तियात्र आमची मायभास उखलून दवरता. जायत घडये आतां गोंयांत हे प्रोफेशनलिजम जालां. दुडवांक लागून तियात्र चलता जायत. आयज पासून गोंयांत जे चलता ते कॉमर्शियल. हय, हांगासर आमची संस्कृताय सांबाळपाक, आमचे हे तियात्र सांबाळपाक आनी हे तियात्रा वरवीं आमची भास सांबाळपाक आमी हांगासर तियात्र घडोवन हाडटात. आनीक हांगासर आसलेले गोंयकारांक गोंय आसा कशें दिसोंक जाय म्हणून गोंयचो आवाज, गोंयची कोंकणी भाशेचो आवाज जावचो म्हणून हे तियात्र आमी घडोवन हाडटात. न्हयच थोडे घडोवन हाडटात तेच, पूण कोणेय तर तियात्र घडोवन हाडलो जाल्यार म्हजो तेंको सदांच तांकां आसा आनी आसतलो जे मेरेन हांव बारिनांत आसा. क्रास्टो बाब, पयलोच तियात्र तुमी बारिंच्या ह्या देसांत आयल्या उपरांत पयलोच तियात्र हांगासर जालो ताचो तुका उगडास आसा? हय, पयलो तियात्राचो म्हाका उगडास आसा. हो तियात्र हांगाच्या गोंयकारांचो न्हय आसलो. हो आमी गोंयच्यान हाडलेलो तियात्र. आनीक तो जावन आसलो पयले फावट हांव हांगासर तियात्र घडोवन हाडपांत हो तियात्र करपांत मिसळ जालो. आनीक तो म्हणल्यार फादर फ्रेडीचो म्हाका उगडास येता, खाता पिता देव दिता म्हणून. ह्या तियात्राक सुमार 1000 वयरूच लोक जालो. आनीक हो लोक पळोवन म्हाका इतली खुशालकाय भोगली. हांवें म्हणलें ह्या तियात्राक हांगासर बरो फुडार आसा. म्हज्या सांगाताक कांय दुसरे म्हजे वांगडी आसून फ्रांसीस कोरिया आनीक 1-2-5 जाणां आतां त्या बारेनांत नात. पण तेन्ना आमी हो तियात्र घडोवन हाडलो आनीक इतली खुशालकाय भोगली. आनीक तेन्ना सावन हो तियात्राचो मोग म्हज्या काळजांत रिगलो. कित्याक ह्या तियात्रा वरवीं इतलो गोंयकार लोक बारेनांत आसा तो एकठांय हाडूंक शकता म्हणून म्हाका खोशी भोगली. खरेंच तुमच्या उलोवपांतल्यान जें स्वत आसा तें केन्नाच लिपोना. ही गजाल मुखार वता आसतनाच म्हाका दिसता तुमच्याय मनांत थोडो भोव विचार आयलो आसतलो की आपलें स्वताचें अशें कितें तरी करचें. हय, स्वताचें करचें म्हणल्यार चड प्रमाणान हांवें एकांकी नाटकांच हांगासर दाखयल्यांत. हांगासर स्पर्धा जाताल्यो तातूंत हांव भाग घेतालों. आनीक भाग घेतले फावट हांवें इनाम जोडून घेतलां. आनीक तसोच ही एकांकी नाटकां बरोवपांत म्हाका गोंयांत आनीक मुंबयंतूय हांव गोंय आसतना म्हाका इनाम फावो जाल्ले. तींच नाटकां हांवें हांगासर माचयेर हाडल्यांत. आनीक तातूंत म्हाका बरो सहकार मेळ्ळा, जावं हांगाच्या कलाकारांचो तसोच हांगाच्या गोंयकार आसलेल्यांचो. तांणी ह्या प्रोग्रामांक येवन जायतो तेंको दिल्लो आसा. आनीक म्हजो व्हडांतलो व्हड शो म्हणल्यार जो हांवें बारेनांत केला तो एक आदले तियात्रिस्तांचो उगडास करूंक, हें तांच्या उगडासाक करात म्हूण आदले तियात्रिस्तांची कांतरां घालून हांवें एक शो केलोलो. तो एकदमूच बरो जालो. आयज पासून म्हाका मेळ्ळो गोंयकार, मेळ्ळो तियात्र वरवीं जाता अरे दुसरो शो केन्नाय कोत्ताय रे म्हणून. म्हणटा त्या काळाची आनी त्या वेळाची तुका अजुनूय उगडास येता, अजुनूय तुका भास जाता आनी जातूंतल्यान अशें दिसता की लोकांक दिसता की आनिकूय कितें तरी तुमच्या हातांतल्यान घडचें, पूण तुमचे विचार नात. विचार आसात, पूण हालींच कितें जालां, जायतेच तियात्र आमी घडोवन हाडल्यात. जायतेच भायले पंगड आमी हांगासर हाडून बारेनांत हाडटात. जशे परी हांवें तुका सांगलां पयल्या तियात्राक 1000 वयल्यानूच लोक जाल्लो. आयज हांगासर तियात्र घडोवन हाडल्यार 300-400 लोक जावंक भोव मुश्कील जाता. आनीक तेन्ना दिसता बारेंचे गोंयकार खंय गेल्यात तर कित्याक ते कोंकणीक सांगात दिनात. अशें तर आमी जाणात जायते गोंयकार आसात म्हणून, पण जेन्ना कोंकणी कार्यावळ जाता, कोंकणी तियात्र जाता तेन्ना आदले परी लोक येना.
जायत घडयेक ही आदली पिळगी आसली ती आमची आतां ना. आतांचें जनरेशन आतांचे भुरगे जे आसात गोंयकार जायते भुरगे तरणाटे तरणाटे आसात ते तांकां कोंकणीचो मोग ना जायत ओ तांकां आतां जायत्यो दुसऱ्यो सवलतो मेळटात. इलेक्ट्रॉनीक जावं टी व्ही आदले काळार हें सगळें नासलें. हे मॉडर्न टॅक्नोलॉजी जी येयल्या ती म्हाका दिसता आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक कोंकणी कडच्यान मातशें पयस व्हरता, कोंकणी कला कडच्यान पयस व्हरता. कित्याक तांकां जायते फावट जायत्या जाणांच्या भुरग्यांचें आयकोंक येता पळय हिंदी पळय जावं मराठी नाटकां पळय तेंची कला खंय पावल्या, तांचो दर्जो खंय पावला. आनी तुमचो तियात्रांत जे तुमी तेंच घेवन आसात. पडदे घालतात, स्टेज घालतात, नाचतात, एक दोन कांतरां म्हणटात, जालें. तुमचो तितलो डेवलपमेंट जायना तियात्राचो. हाका लागून जायत घडयेक तितलो लोक तांकां दिवंक फुडें सरोना. होय गाब्रिएल बाब, तुमच्या विचाराक हांव खरेंच सहमत आसा. कारण जेन्ना तूं एक भुरगो आसलो, जेन्ना तूं एक तरणाटो आसलो, तेन्ना त्या काळांत तुवें तोकूच घेवन ही वन एक प्ले एकांकिका सर्त जी जाताली थंय तूं वांटेकार जातालो. तूं आपल्या स्वताच्या आपल्या लिखाणांतल्यान बरयलेले ही एकांकिका दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी वतालो, इनामां घेतालो. तुका दिसना की असल्यो कसल्यो तऱ्यो कार्यावळी ज्यो भुरग्यांक आवडटात ह्यो कार्यावळी परत चालू करून गोंयकारांक गोंयकारपण परत मेळोवन दिवचें अशें? हय, हीच एक आमची कला जावन आसा. जी आमची कला भुरग्यांनी घेतली जाल्यार ही आमची भासूय आमच्या सांगात ह्या कले सांगाता जिवी वतली. आनीक हें कोत्ता आसतना आमी मातशें मोतीन दवरूंक जाय. दुसरे प्रोग्राम जे जातात, दुसरे भासांनी प्रोग्राम जातात ते खूब फुडें पावल्यात. तांचो खूब डेवलपमेंट जाला. एक स्टेजीचेर पळयल्यार नवें स्टेज सेटींग पळोवंक मेवता, नवें कितें एक लायट इफेक्ट्स पळोवंक मेवतात. आनीक कांय इलेक्ट्रॉनिकाचेरूय ते स्टेजीचेर आयज काल दाखोवंक लागल्यात. तशें आमी आमचेय हे कोंकणी तियात्रांनी जावं कोंकणी नाटकांनी करूंक जाय. गोंय जेन्ना हांव येता तेन्ना तियात्र पळयता, पूण आदलेंच घेवन आसत आयज मेरेन. पड्डो घातलो आनीक हे मायक लांबतात आनीक ताचेर कांतार म्हणटात. नवें कितेंच दिसतीक पडना. खरेंच तुमचे विचार एकदम बरे आसात. कारण आमी जे बॉक्स सेट वापरतात ते बॉक्स सेट आजुनूय सोडूंक ना. आयज जे भाशेन व्हडल्यो LCD आसात ताचेर जायतें भोव करूंक जाता. सगळ्या कडेन तें घडचें ना, तरी आसतना थोडे भोव प्रयत्न तर करीत जाल्यार आमची मायभास मुखार वता आसतनाच आमच्या तियात्रांची संस्कृती आसा ती आमी मुखार व्हरों येता. ह्या फाटल्या स्क्रिनी वयल्यान गार्डन सीन, रोड सीन जावं बाकीच्यो सगल्यो गजाली ताचेर फीट करून त्यो दाखोवंक येतात. हें उंचलें चिंतप. तरी आसतना बॉक्स सेटांतल्यान आमी खंय तरी भायर सरोन कितें तरी वेगळेपण येवपाची गरज आसा. म्हाका उगडास आसा एका तेंपार जेन्ना पेट्रोलमास आसले आनीक आमचे मायक ते व्हडले मायक ताचेर आमी कांतारां म्हणटाले, आमचे कलाकार कांतारां म्हणटाले. त्या वेळार तो वेळूच तसो आसलो कारण त्या मायकाची कॅपिसिटी तितली आसली. तांकां जरी तर तोंड लायना जाल्यार तो आवाज मुखार वचनासलो. त्या पेट्रोलमासाच्या उजवाडान आमकां दाट मेकअप मारून एक्टींग करची पडटाली. कारण तो दाट मेकअप करिना जाल्यार तें तोंडाचें रिफ्लेक्शन लोकां मेरेन पावनासलें. आनी आयज सगळ्याक उजवाड जाला. एक पीन पडल्यार पासून मायकाचेर टिणींग करून आवाज येता, अशे पद्दतीचे मायक आसा. हें सगळें आमच्या लागीं आसा. पूण आमकां आजून पासून जितलें शिकप जाय, तियात्रीस्तपणाक जें शिकप लागता तें शिकप आमी घेवंक सोदिनात. हाचे फाटलें कारण इतलेंच की एक तियात्रांत हांव न्हेसलो जाल्यार म्हाका दिसता की म्हजो असलो आनीक तियात्रिस्ट ना. हाचेर तुजें मत कितें? तुजें मत सहमत आसा हांव. आनीक दुसरें म्हणल्यार म्हाका दिसता जे प्रोफेशनल तियात्र जातात गोंय पळयत जाल्यार जाल्लो तियात्र हावसफूल. दिसा दिसपटीन तियात्र आमच्या मडगांव शारांत चलतात आनीक सगळे तियात्र हावसफूल जातात. म्हाका दिसता आमच्या डायरेक्टरांनी, आमच्या बरोवप्यांनी ताच्या मोतीन गेलां. जशें चलता तसो आमकां पयसो येता. हाचें डेवलपमेंट करपाची गरज ना. पण भोव थोडे तियात्रिस्ट आसात कला एकाडेमीचे जे कॉम्पिटिशनाक तियात्र घालतात. तांचे तियात्र पळयत जाल्यार तुका व्हडवीक भोगता. जायती नवी कला ते थंय दाखोवंक सोदतात. पण
एकूच दुर्दैव म्हणल्यार हे तियात्र दुसरे कडेन चलनात फकत कला अकॅडमीन जाले ते काबार जाले बऱ्यो स्टोरी असतात तांकां बरें स्टेज सेटींग बरें लायट इफेक्ट्स म्युजीक पासून तांचो बरो आसता पण गांवांनी वा दुसऱ्या शारांनी ते दाखोवंक वेल्यार ते चलनात म्हणटच तियात्र दाखयलोच म्हणून आपल्या बोळसांतले सगळेच पयशे घालून कोण दाखोवंक फुडें सरना हांगासर ह्या कोंकणीच्या मोगाक लागून बारेनांत आमी तियात्र करतात ही कोंकणी भास आमची उखलून दवरची म्हणून आनीक ही कला जे थोडे कलाकार हांगासर आसात गालफांत आसात तांकांय आमी केन्नाय हांगासर हाडटात आमचो आयचो डायरेक्टर जो तियात्र दिला म्युजिकल शो दिला लुईस आनीक ताची पत्नी लुडदीन ती खूब आवडटा ती कोंकणी भास वयर काडून दवरूंक पूण सगळ्यांच्यांनी पयशे घालून तें वयर काडूंक जायना तांकां कोणें तेंको दिवंक जाय जाका एक कलेचो मोग आसा तियात्राचो मोग आसा तांणी फुडें सरोन तांकां आदार दिल्यार जरूर म्हाका दिसता फुडाराक तियात्र मुखार वेतलो खरेंच तुमी म्हणटात ते भाशेन आमी सर्तीचेर नदर मारली कला अकादमीच्या कंपिटिशनाचेर नदर मारली जाल्यार थंय प्रोफेशनलिजम दिश्टी पडटा पूण बाकीचे आमचे तियात्रिस्ट भाव जे तियात्र करतात ते फकत कमर्शियल म्हणजे दुडू जोडूंक हो थोडो भोव बदल आमी आमच्या तियात्रिस्टपणाच्या जिवितान थोडो भोव घडोवन हाडलो जाल्यार लायट इफेक्ट बरे भशेन सेट डिजायन जावं विदावट सेट थोड्यो गजाली करून संगीत ताका बॅकग्रावंड म्युजीक जावं कसल्यो तरी आरती वापरून आमचें तियात्रिस्टपण मुखार व्हेलें जाल्यार आमकां फुडाराक हे तियात्र आनी उसल्या दर्जाचे मेळोंक येतात हातूंत इल्लोय दुबाव ना तरी आसतना तुमी कितें तरी वावर करून तुमच्यो व्हिडियोज बी थोड्यो काडल्यात ताचेर तूं कांयच सांगचो ना व्हिडियो म्हणजे खास व्हिडियो अश्यो हांवें काडूंक नात तुका आदीं सांगलां ते प्रमाणे हो जो म्हजो शो केलोलो हांवें आदल्या तियात्रिस्तांच्या उगडासाक हें तांच्या उगडासाक करात म्हणून आनी हातूंत चडशे जे मरण गेल्यात ते तियात्रिस्तांचीं कांतरां हांगासर आसलेल्या कलाकारांनी गायलेलीं आनी हो शो इतलो बरो जाल्लो आनी उपरांत ताची हांवें व्हिडियो सीडी काडली ही व्हिडियो सीडी तियात्र पळयलेलेच लोकांन हो शो पळयलेल्यांनीच ती विकती घेतली कित्याक ही आदलीं कांतारां जायत्या जाणांक एक आदल्या कांतारांचो उगडास आसा ही आदलीं कांतारां आमच्या वंटांचेर खेळटात तसलीं कांतारां थंयसर ह्या म्हज्या शोवान आसलेलीं म्हणटच जो लोक ह्या तियात्राक आसलो ताणेंच ह्यो चडश्यो सीडी घेतल्यो हय म्हणटच आमी आतां तीच क्लिप्स आमच्या ऑडियन्सांक दाखोवया आनी तांकां कितली खुशालकाय येता कितली उर्बा येता ते आमी पळोवया